नमस्कार. पेज टर्नराच्या आयच्या भागात तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. आयच्या व्यक्तीच्या पुस्तकाचेर आमी उलोवपाची आसा. तांकां खरें म्हळ्यार आमी एक बरे कवी म्हणून वळखतात. तांच्या कवितांनी आयज मेरेन आमकां आनंद दिला. पूण आयज आमी उलोवपाची आसा ती तांच्या कथेच्या पुस्तकाचेर. तांचें पयलेंच कथेचें पुस्तक आमच्या भेटेक आयलां आनी आमच्या सांगातान आसात कोंकणीतले ज्येश्ठ साहित्यीक अरुणबाब साखरदांडे. अरुणबाब, येवकार तुमकां आयच्या आमच्या ह्या कार्यावळीत, आमच्या आयच्या भागात. आनी अरुणबाब, खूप खूप परबी की पयलेच तुमचे कथेचे पुस्तक पलतडच्यो सावळ्यो आमच्या भेटेक येता. आनी हांवें एका खंयच्या तरी मुलाखतीन वाचिल्लें की तुमी पयली बरयली ती खरें म्हळ्यार कथा म्हणून, आनी ताच्या उपरांत तुमी कविते कडेन आयले. तरी आसतना तुमच्या कथांक मेळपाक आमकां तुमी इतलो वेळ कित्याक दवरले? नाही हो कितें आतां हो मूड आसता न्ही. आतां हांव गद्दे तशेंच पळोवंक गेल्यार गद्दी हांव बरें बरयतां आनी पद्यूय बरें बरयतां. त्यामुळे एक्चुअली पयलीं हांव कथा भितर आशिल्लो, कथा वाचपी. आनी सगळे हिंदी, मराठी, कोंकणी किंवा बाकीच्यो भाशा आसा न्ही, इंग्लीश, हातूंतल्यो कथा हांवें बऱ्यो वाचल्यो. कविता न्ही, कविता हांवें मदींच बरयता. कथा वाचता आसतना हांवें पयलीं म्हाका याद जाता, सगळ्यान पयलीं तुका अजाप जातलें 1966 काय केन्ना बरयल्लें. अरे बापरे. आनी तेन्ना हो राष्ट्रमताचो अंक येतालो सोमारचो, कोंकणी. तेन्ना म्हजी मोटवो दोंगर ही कथा पब्लीश जाल्ली म्हाका याद आसा. पूण आज म्हजे कडेन ताची कॉपी ना. आनी बाकी 2-3 कथा अश्यो थंय पब्लीश जाल्ल्यो भितर. पूण मागीर हांव शिक्षणान आनी नोकरेन शिक्षणान सगळे आमची घरची परिस्थिती बरी नाशिल्ली आनी तातूंत व्यक्तित्व हें करपाक, डेव्हलप करपाक तातूंत उरलो. टिचराची नोकरी केली हांवें. मागीर ह्यो आमच्यो शिक्षण मातशें हाजे कथा कविता फाटीं उरल्यो. पूण नंतर हांवें कविता बरोवंक लागलो. एक्चुअली ताच्या पयलीं कितें जालें, हांव चित्रां बरयतां, चित्रां काडटाले. तो मागीर तुजो प्रस्न आसा. पुणून म्हाका मागीर ती एक उर्मी कशी आयली आनी हांव कथा बरोवंक लागलो. आतां कथा जेन्ना बरयतालो हांव न्ही, तेन्ना म्हाका कळ्ळें की म्हाका हे जे लोक आसात त्या लोकांच्या विशयी खूब उत्सुकता आसा, तांच्या जिणे विशयी. आनी जीण म्हणजे कशी की जीण म्हणजे फक्त जीण अशें न्ही, अद्भुत घटना ज्यो आमी वाचतात भितर, एक सायड आसा जिवनाची पळय. म्हणजे तुका कितें सगळेंच समजता अशें न्ही, म्हणजे तुज्या हातून घडटा अश्यो जिणेन गोश्टी ज्यो केन्ना घडत अश्यो तुका दिसनाशिल्ल्यो. म्हणटणी ह्यो कश्यो घडटा म्हणटणी तो अद्भुत पार्ट जो आसा, मिस्ट्री म्हण किंवा नियती म्हण किंवा हे कोण गरयता. आनी केन्ना केन्ना अशें दिसता की आपलो भितर कांयच हें ना, म्हणजे इन्वॉल्वमेंट ना आनी ह्यो गोश्टी घडटा. खुबश्यो गोश्टी. लग्न हे एक नशीब. म्हणटून तातूंत कितें जाता, तातूंत पयलीं हांवें कविता बरयली आनी कविता म्हाका आवडूंक लागली आनी कविता बरयत गेलो. म्हजे 3 संग्रह आयले आनी मागीर म्हाका ती साहित्य अकादमी अवॉर्ड मेळ्ळें. कवितेन सुद्दां हांव खूब मनस्वी कसो, म्हणजे इनवॉल्व जावन बरयता. आनी आजूय तुमी जर म्हजी कविता वाचली जाल्यार कवितेन एक खूब ताजेपण मेळटा. म्हणजे अशी गजाल जाता की ती बरयल्ली कविता एका जिवनाचो क्षणाचो दृश्य आसल्या कारणान ती हें जायना, कितें म्हणटा ती जाणा, ती फ्रेश उरता. आनी म्हाका अजाप जाता अशी की म्हजी कविता बरोवन जातकूच म्हाका कविता सांगता की आतां तूं पुरो, आतां नांव बी लावं नाका काय, की आमी स्वतंत्र रित्या जगता. म्हणटणी आनी ती जाता, कविता स्वतंत्र जाता. म्हणजे कथाय बी तश्योच त्यो आपुणूच घेता बरोवन टोटल. कितें जाता, तूं जर काळजांतल्यान जगपी आसत जाल्यार ह्यो चित्रण जे करता आमी जिणेचें न्ही, खूब सुंदर जाता.
सुंदर मी तशा बाबतीत सुंदर नाही म्हणून ओढ लायन आहे. आता जीवित हे सुंदर असल्या कारणान म्हाका खूप आवडटा. म्हणजे झाडां पेडां फुलांची झाडां सगळी तातूंत हांव आसता. म्हणटरी कविता ही म्हजी काळजान आसा सामकी. आनी हांवें कविता बरयली आनी मागीर कितें जालें, तिसरो संग्रह आयल्या नंतर म्हाका अशें दिसलें की कथा म्हज्यातली कथा वयर येवंक लागली. तीच साथ घालपाक लागली तुमकां. घालपाक लागली, पूण म्हज्यातली जी भितर कविता आसा न्ही ती कथेक बरोवंक दिना म्हाका. हय, कथा बरोवंक दिना. असो एक काळ ओढाताणीचो असो घुस्मटलेलो असो काळ गेलो. आनी मागीर एका वेळा मागीर सांगलें कवितेन म्हाका, चल तूं कथा बरयता बरय चल. पूण कविता म्हज्या बरोबर आसाच, सांगात आसा. म्हणटरी मागीर हांवें कथा बरोवंक लागली. आनी हांव 2008 हातून हांवें एका दिवाळीच्या हातून दिवाळेन हांवें तो 8 कविता बरयल्यो. कथा बरयल्यो 8 कथा बरयल्यो. आनी त्यो कथा त्या 2008च्या जितल्या 8 हे दिवाळी अंक प्रसिद्ध जाल्या न्ही त्या सगळ्या 8 हातून आसा प्रत्येक हातून. आनी मागीर परत हांवें दुर्लक्ष केलें काय आनी कितें जालें म्हणून विसरून गेलो. आनी मागीर परत नंतर आता 1.5-2 वर्सांक बी म्हाका कथा येवंक लागली आनी कथा बरोवंक लागली. वाचक म्हणून आमी खूबदां विचार करतात की साहित्यीक कशें बरयता किंवा तो कथा कित्याक बरयता, कविता कित्याक बरयता. पण साहित्यकाराचो म्हणून आपलो एक संघर्श आसा. जशें तुमी सांगलें की तुमची कविता तुमच्या कथेक कशीच मुखार येवपाक दिना जाली आनी मागीर उपरांत ती तुमकां आयली. अरुण बाब, ह्या कथा संग्रहाक तुमी सुंदर नांव दिलां, पलतडच्यो सावळ्यो. आनी पुराय कथा संग्रह वाचल्या उपरांत वाचकाक निश्चित कळटलें कित्याक दिला. पूण म्हाका तुमच्या कडल्यान जाणून घेवपाक आवडटलें की ह्या शीर्षका फाटली काणी कितें. नाही ते शीर्षक आमकां सुचना. हांवें दवरलेलें नांव पयलें सावळ्यो. अच्छा, सावळ्यो. म्हणून आमचे रामनाथ गावडे हांचो एक कथा संग्रह आसा. हय, सावळ्यो बरोबर. पयलीं तो पयलोच कथा संग्रह. ताचें नांव सावळ्यो अशें कळ्ळें म्हाका. बरोबर. हांव काय दवरूंक शकना. म्हणटून आतां म्हणलें कितें दवरपाक. मागीर माधव बाबाचो एक संग्रह आसा जो वताच्यो सावळ्यो आनी बाकीच्याचे 1-2-3 लोकांनी बरयला वेगळ्यो प्रकारच्यो सावळ्यो बी अश्यो. म्हणून म्हाका सावळ्यो जाय आसल्यो. म्हणून आतां कितें करुया म्हणलें. म्हणटरी आतां ताचेर विचार करता करता अशें जालें की तातूंत म्हजी एक पलतड नांवाची कथा आसा. पलतड. आनी म्हाका हांव जेन्ना पलतड म्हणटा न्ही तेन्ना पलतड म्हणजे कितें की जिवनाचो भायलो भाग. जिवनाचो भायलो म्हणजे मृत्यू नंतरचो भाग पलतड. आनी आलतड. हांव सांखळे रावतालो ताका तातूंत न्हंय व्हांवता आनी आमी आलतडी रावताले आनी पलतड आसता. त्यामुळे पयल्या पासून म्हज्या मनांत त्या पलतडची आलतड आनी पलतड ही खूब फिलॉसॉफिके दृश्ट्या ताजेर म्हजेर परिणाम जाल्या. म्हणटरी हांवें कितें म्हणलें की हे शीर्षक एका कथेचें न्हय. म्हणून पलतड एक आसा आनी सावळ्यो आसा. म्हणून आतां म्हणलें कितें करुया की पलतडच्यो सावळ्यो म्हणून नांव दिवया ताका. आनी नूतनाक सांगलें हांवें कितें की पलतड कथा पयली गे, सावळ्यो लास्ट गे. बरोबर. आनी ते म्हळ्यार की मदल्यो सगळ्यो आसा त्यो सावळ्यो. अशा तरेन ते जालें. सुंदर. आनी लोकांकूय आवडलें. 2-3 जाणांक सांगलें हांवें तांकां आवडलें भितर. म्हणजे ते फिलॉसॉफिकल अशें टायटल बी म्हणून सामकें आमी पास केलें. हय, ती कल्पनाच सुंदर. तशी जाली. हय हय. आनी अरुण बाब, तुमच्या कवितांनी आमकां खूब असो एब्स्ट्रॅक्टनेस दिसता. म्हणजे एक एब्स्ट्रॅक्ट ताका एक वलय दिसता. आनी तुमच्यो कथा वाचतनाय बी खंय तरी आमी त्याच एब्स्ट्रॅक्ट हाच्या कडेन वता काय असो एक भाव दिसता. सो हो आवडटा तुमकां, हो एब्स्ट्रॅक्टनेस, हो तुमचो स्थायी भाव कसो दिसता तुमकां. अशें दिसता म्हाका. आतां म्हाका दिसता कितें की एब्स्ट्रॅक्टनेस म्हणून जे आसा न्ही ते म्हज्या कथेचो किंवा कवितेचो स्थायी भाव तो. म्हणजे मेन प्रवाह तो. आनी एब्स्ट्रॅक्ट म्हणजे कितें एक्चुअली ते कितें नवें न्हय. एब्स्ट्रॅक्ट म्हणजे आमकां ते कळना. म्हणजे चित्र पळयता म्हाका ते कळना म्हणटरी कदाचित म्हाका दिसता ते एब्स्ट्रॅक्ट म्हणून. पूण जर तूं बारकायेन पळयत जिवना कडेन, जिवनाचे पैलू जे डिफरंट आसता ते थोडे थोडे अनुभव जसो तुका येता
आनी तूं मॅच्युअर जाता तेन्ना ते कळूंक लागता. सारकें सारकें. म्हणटोनी म्हाका कितें जालां, ऐक जो भाग आसा जिवनाचो ताच्या पेक्षा जे अद्भुत जे कितें आसा जिवनाची अद्भुत घटना त्यो म्हाका आवडटा. म्हणजे ल्हानपणान हांव रहस्य कथा बी वाचतालो आनी त्या नंतर मागीर बाकी कथा बी वाचतालो. त्यामुळे जिवनातले रहस्य, जिणेंतले रहस्य म्हाका आकृश्ट करता. आनी केन्ना केन्ना खूब गोश्टी अश्यो घडटा ज्यो आपणे येवजूच ना, त्यो कश्यो घडटा. म्हणटोनी हे हांवें सगळे डायरीचेर कितें केलें, जेन्ना जेन्ना म्हाका अश्यो सुचल्यो तेन्ना ती कथाच्यो हे बीजां म्हणटा तें हांवें बरोवन दवरलें. तशेंच हांव जेन्ना कविता सुचता तेन्ना कवितेचेर सुद्दां हांव बरोवन दवरता. म्हणजे थोड्यो लायनी तरी. म्हणजे तुमकां सांगता हांव कितें की स्वप्नान सुद्दां एक वळी बी येता आनी ते जर तूं बरयना त्यो परत्यो येना सामकें. म्हणजे यू कॅनॉट फ्रेम. परत्यो त्यो तुका घडोवंकूच येना. ते हाताक लागना कश्योच. सामकें. म्हणटोनी हांव कितें करता ते अशें हांवें केन्ना केन्ना आवयचेर हांवें कविता एक बरयल्ली हांवें की तातूंत म्हाका टायटल येना याद जाता. पूण तेन्ना हांव आवय भायर पडली आनी हांव कित्याक ते लागून कितें तर हातान बूक आशिल्लें आनी हांव हे स्वप्नाचेर चडटालो वयर. त्या स्वप्नाचेर प्रत्येक पावलाचेर म्हाका एक एक वाक्य येवं लागलें. तेन्ना म्हाका कळ्ळें की बाबा ही कविता येता म्हणून हांवें तें बरोवन काडली. खूब बरी जालें. तशें कथेन कितें आसा, कथेन तुका खूब वाव आसा. हय, वाव आसा. आनी हांवें दुसऱ्यांच्यो खूब कथा मराठींतल्यो, हिंदींतल्यो वाचल्या कारणान काही म्हणजे खूब लेखक वाचल्या, आवडीन वाचल्या. आनी हे सगळे म्हजें जेन्ना हांव शिक्षण घेतालो न्ही त्या काळान म्हणजे तेन्ना तुमकां फुडें म्हजें कितें जातलें आनी कितें जातलें हाजेर म्हाका कांय पत्तो नाशिल्लो. आनी म्हाका ती जिवन फुडलें कितें आसतलें, केन्ना केन्ना काळोख आसता पळय सगळो, आनी फुडें कितें घडटा म्हणजे जिवनान तूं जें कितें घडोवंक शकता हें कांयच पत्तो लागना. तेन्ना अस्थिर अशें आसता. तातूंत तीव्रता तुज्या मनाची खूब स्ट्रॉंग आसता. पूण तातूंत वाचिल्ल्यो कथा ज्यो आसा न्ही हांवें त्यो म्हज्या मनान खूब उरल्या. आनी हांव कितें आसा गद्य किंवा पद्य हे बरोवपाचें म्हाका डिफिकल्ट ना. कित्याक म्हूण हांव नकळो. आतां ही म्हाका दिसता कितें एक देणगी आसता मनशाक. कवी आनी कथाकार. म्हणजे हांव कवी जरी आसलो तरी कथेन कथाकार किंवा कथा लेखक म्हणून हांव तसो वेगळो ना. हांव कवीच आसा भितर. सामकें. तें तुमच्या कवितेन दिसता. म्हणजे तुमच्या कवितेन सुद्दां खंय खंय आमकां कथेची बिजां सापडटा. हय. आनी तुमी जशें म्हळें की तुमकां एक तरेन अद्भुत ज्यो गजाली ज्यो हाताक सट्ट करून लागना, म्हणजे तुमच्या कथांनी सपनां आसात, तुमच्या कथांनी सावळ्यो आसा, तुमच्या कथांनी मरण खूब कडेन आसा, वेगवेगळ्या तरेन आसा. खंयची म्हणजे मरण सारकिल्ली गजाल जी आमी पयस धांवडावंक सोदता ती तुमच्या कथेनी खूब प्रखरपणान दिसता. अरुण बाब, तुमी वदळ म्हळें तशें की तुमी सुरवातेक तुमकां चित्रकलेन रस आशिल्लो आनी उपरांत तुमी चित्रकला सोडली, तुमी साहित्या कडेन आयले. पूण निश्चित तुमकां चित्रकला आवडटा हातूंत दुबाव ना. आनी ताजो परिणाम किंवा ताजो उपयोग तुमकां खंय तुमच्या साहित्यान जाला काय कितें कशे तरेन? चित्रकला एका वेळार 13-14 वर्साचो हांव आशिल्लो न्ही तेन्ना म्हाका पिशे लागिल्ले चित्रकलेचे. आनी तेन्ना आमचे कडेन साधना बी कांय नाशिल्ली ती हें करपाची. आनी म्हाका फायन आर्ट आनी ते बद्दल कांय म्हायती नाशिल्ली. तेन्ना हांव चित्रां मात काडटालो, खूब चित्रां काडटालो. तुका सांगता हांव की आमच्या गांवांत सांखळे राधाकृष्ण देवूळ आसा, थंय आमी खेळटात आनी हें खेळटात म्हणटकीर हांव थंय वतालो. आनी हांव राधाकृष्णाच्या फोटो समोर देवळान बसून ते चित्र वयर फोटोन आसा तें चित्र काडपाचो प्रयत्न करता अशें. आनी मागीर राणी लक्ष्मीबाई, शिवाजी आनी कितें अशें आमचें काडपाचें. तेन्ना खूब गुंग जाल्लो चित्र काडपाक. म्हणजे कितें जालें, म्हाका दिसता कलाकार म्हज्या भितरलो आसा तो खंय तरी भायर सरूंक सोदता. हांवें ती खूब चित्रां काडली. आनी म्हजो वेरेकार सर आशिल्लो
तो मोठ्या उमेदीन ती चित्रां हातून म्हाका दाखयतालो क्लास आगून पळया अरुणान कितले चित्रां काडले. पूण म्हाका कळ्ळें मागीर की म्हाका चित्रान गती ना. चित्रान गती ना म्हणजे रंगाची देणगी आसता न्ही तशी म्हाका ना. पूण मागीर म्हाका खंय तरी सुचलें की बाबा हांव कविता बरोवंक शकता आनी हांवें कविता मागीर बरोवंक सुरू केली. बरोबर. आनी तेन्ना कितें जालें म्हजें व्यक्तिमत्व अशें आसा की बहुतेक दुसऱ्याचो प्रभाव मागीर पडना. म्हणजे आक्रमक पयलीं हे बी सगळें म्हणटकीर दुसऱ्याचो विचार बी आनी कितें तसो प्रभाव पडपाचो शक्य ना म्हणलें हांवें म्हणटा तशें धरूं नाका तूं. हांव तें म्हणटा म्हणजे की चडसो ना, चडसो पडना म्हणटकीर तरी म्हणून हांवें जी कथा बरयली तूं पळयशी जर तर कोंकणीन तशी कविता बरोवपी नाशिल्लो कोण. ती कविता वेगळीच जाता. तुवें सांगलें न्ही की कवितेन मजा कथा आसा म्हणजे कथात्मक कविता. सामक्यो म्हणजे हांव कथा सांगताशी दिसता तुका सामकें. पूण ते काव्यमय भाशेन आसल्या कारणान ती तुका कवितेच्या पातळीर पावता. बरोबर. म्हणजे तशें हे करपाक कठीण तें काम. पूण तरी आसतना म्हाका आवडटा कथा आवडटा आनी कविता बी आवडटा. अरुण बाब, ह्या कथा संग्रहांतली जर हांव तुमकां विचारन की तुमची खंयची एक आवडटी कथा ज्याचें बीज तुमकां खंय अशे तरेन सापडलें की तुमकांच एक प्रश्न पडलो की अरे हें आपल्याक कशें मेळ्ळें, अशी एखादी खंयची कथा खंयची कथा तुमकां याद जाता ह्या संग्रहांतली? म्हज्यो ज्यो कथा आसा न्ही तातूंत म्हाका म्हणजे उदाहरण घेतलें. एक कथेचें उदाहरण सांगता हांव तुका. ते चित्र ताचें नांव ह्या संग्रहांत आसा ती चित्र म्हणून. जाला कितें की आमच्या कला अकादमीन लोकोत्सव भरता आनी म्हाका चित्रकलेची खूब आवड आसल्या कारणान हांव थंय वचून एक तरी चित्र हाडटा, एक दोन आनी वण्टीर ते लायता. हांवें कितें केलें एकदां म्हाका ती बरें चित्र दिसलें थंय लोकोत्सवान. पूण ते सुतलेन विणलेले. म्हणजे पेंट केल्ले न्ही, मातसो पेंट वापरला पूण सुतलेन ते विणकाम केलां. म्हाका खूब आवडलें. म्हणटणी म्हणजे पार्श्वभाग बी हो सगळो सुतलेचो आनी सुतलेक पेंट केल्लो इंडिपेंडंट सेपरेटली. आनी त्या चित्राचेर कितें केल्लें तांणी की झाडां बिडां दाखयलीं, ल्हान मोठी झाडां आनी करड आनी बारीक बारीक हें गवत आनी अशें म्हणून. आनी तातूंतसून एक पायवाट दाखयल्ली आनी पायवेटाची फुडें फुडें दोनूय झाडां एकत्र जावन अश्यो लास्ट कोपऱ्याचेर एक घर दाखयलें तांबडें. घर हें म्हज्या मनान खूब आकर्शक टर्म सामकें. म्हणटणी तेन्ना तें म्हाका आवडलें म्हण हांव तें घेवन हांगा लायलें समोर आराम खुर्चेर वळतार बसताना समोर हें केलें आनी तें चित्र बी पळोवप म्हणटनी तें कितें ताका बरी सुंदर चित्र हें केल्लें विणलेलें म्हणटनी म्हाका तें आकर्शीत करूं लागलें. आनी एकदां हांव बशिल्लो आसतना त्या घराचें दार उगडलें. म्हणजे तें उगडलें अक्षरशः म्हाका भास जाल्ल्या भशेन. म्हणटच तें चित्र एक्चुअली त्या पाय वाटेच्या लास्ट तें घर आनी ताका एक दार आनी एक जनेल आनी एकूच कूड आशिल्ले भशेन. ताचें दार उगडलें म्हणून हांव म्हणटा कितें जालें म्हाका अशें भास जाता. सपनां तर खूब पडटा म्हणटा अशें भास जाता तेन्ना म्हाका दिसलें कितें चमत्कारीक हें म्हणून. आनी एक अस्तुरी भितरसून भायर येवन म्हजे कडेन चलत येता असो म्हाका भास जालो. म्हणटणी हे जालें बीज. मागीर ह्या बिजाचेर हांवें ती कथा रचली. नांव दिलें चित्र. म्हणटच चित्र नांव म्हणजे अशें की तुका समजना ह्या चित्रान कितें जातलें फुडें कथेन. सगळीं नांवां जी आसा न्ही म्हजी ती सामान्य कशी तुज्या संवकळीची. आनी मागीर एक्चुअली ती जेन्ना घुंवता सारकी नंतर वाचल्या चित्र आवडटलें सगळें. म्हणजे कितें जाला
पळय कोंकणी वाचकांक आज मेरेन अशी कथा मेळूं नाशिल्ली. आमी फर्स्ट सांगता म्हणजे म्हजें मोठेपण सांगिना म्हणटणी म्हज्या भितर जी म्हाका पयलीं ल्हान आसतना एक आकर्षण फॅन्टासीचें आकर्षण लायफ आसाच ते फॅन्टासीचें आकर्षण म्हणून हांव तेन्ना कोणेय चुलत्यान बी म्हाका आठाणे ₹1 बी दिलो जाल्यार हांव ते थंय पुस्तकांक हाडटालो. जादूची घंटा, जादूचा दिवा, राजपुत्र अशें बी. आनी मागीर हांव ते अशें 100 केल्ली आनी एक लायब्ररी बी केल्ली. म्हणटकीर म्हाका ह्या हाजो एक अद्भुत जे जीण आसा न्ही आमची जिवन ताचो म्हाका खूब म्हणजे गुलबकावली म्हण आनी कितें म्हाका म्हजें आवडटें चांदोबा म्हणटणी हांवें ते अशें करप. म्हणटणी हो फॅक्टर म्हज्या मनान इतलो भरला की तुमी कवितेन सुद्दां तें आसा. तुम्ही बारीक पळयशीत कथा जी आसा न्ही म्हजी ती कविते पेक्षा वेगळी ना. कविता जे सांगताली ते हांव आतां कवितेन म्हाका इल्लो जागो कमी पडूंक उतरां कमी पडूंक लागला म्हणून हांव कथे कडेन आनी ते बी कवितेची परवानगी घेवन कित्याक म्हाका कशीच कविता बरोवंक दिनासली. तूं जर म्हाका सांगशी म्हणजे तुका आश्चर्य दिसतलें की अशें घडटा काय म्हणून. पूण 2 वर्सां हें घडलें बरोवंक दिना ते म्हाका. म्हणजे कितें आसता एक तुजी इश्टीण जर आसत एक कविता ही म्हजी इश्टीण म्हज्या बायले परसूय लागीं म्हज्या लागीं आसा ती कविता म्हाका कशीच सोडिना लागची. खरें सांगता तूं कविता इतली लागची की त्या कविते प्रमाणे कथाय बी आसा. म्हणजे हांव जर वग्गी बसलो आसत तर म्हजी 1-2 कथा आसता आनी सरमिसळ जाता बरोवपाची बी. आनी तुका सांगता हांव म्हजे कडेन 100 कथेचे बिजां बरयल्ले आसा डायरीचेर आनी तातूंतल्योच ह्यो कथा बरयल्या. आनी त्यो तश्योच जाल्या कितें जाल्या तें म्हाका हांव नकळो. पूण ते केन्ना केन्ना कितें जाता ना केन्ना केन्ना ती बदलताय बी कविता कथा बरयता आसतना. म्हणजे हांव ठामपणेन सांगूंक शकना की बाबा हांव ही कथा अशीच सुरू करतलो आनी अशीच सोंपयतलो. कितें जाता कथा बरोवंक घेतली न्ही तुवें की कथेची पात्रां जी आसा न्ही ती पात्रां म्हाका डिक्टेट करता. आनी पात्रां जी आसा न्ही ती कशी जाता तें हांव नकळो. ती बरोवन घेता एका तरेन कथा म्हळ्यार म्हणजे कितें ती पात्रां कशी जावप. म्हणजे म्हाका दिसता आतां की तुवें खूब मनशां पळयल्लीं आसता न्ही म्हजी आजी म्हजी आवय आनी कितें हाजे मिक्स जावन ती पात्रां येता. म्हणजे एक्चुअली कितें जाणा तुमकां सांगता खरें म्हणपाचें की तुमचें पळय जें सुप्त मन आसा न्ही तें खूब शक्तिमान सुप्त मन. म्हणजे हांव इतली स्वप्नां प्रत्येक न्हिदता वेळार स्वप्नां पडूंक सुरू जाता म्हाका आनी स्वप्नान सगळी कथा दिसता म्हाका घडटाय बी ती आनी ती म्हाका बरोवपाक त्रास जायना सारकी घडटा. पूण इतलेंच की ती म्हज्या हातान उरना. म्हणजे बाबा तुवें अशेंच कित्याक केलें ह्या कथाचें एंडींग जर पळयशी तूं कथाचें तुका अशें एंडींग आसतलें म्हूण कळना. बरोबर आनी तूं विचार करतना वाचक म्हणून एक वेगळ्या हाजें एंडींग आसतलें अशें चिंतता पूण ती तुका एका वेगळ्याच हाजेर व्हरपाक दिता. एका दृश्टीन आमी म्हणपाक शकता आमी जो न देखे रवी वो देखे कवी म्हणून आयकल्ले आमी. पूण कथाकार म्हाका दिसता एक स्टेप मुखार वचून तुमकां एक वेगळ्या लेवलाचेर व्हरता वेगळो विचार करपाच्या लेवलाचेर. बरोबर तें अशें न्ही सगळें साहित्य जें आमचें आसा न्ही तें तुमकां ही देणगी ती कित्याक स्वप्नां कोणा प्राण्यांक पडना. म्हणजे आमी दाखयता प्राणी आनी ताका कुत्रो बी कितें खातला पावाचें बी चित्र काडटा तें म्हाका तितलें हें दिसना. पुणून हांव जो आसा न्ही हांव जेन्ना विचार करता न्ही तेन्ना स्वप्नाची म्हजी स्ट्रॉंग बाजू. म्हणजे अर्द्यो कथा म्हण आनी कितें म्हण कविता म्हण सगळ्यो म्हाका स्वप्नान दिसता आनी स्वप्नान म्हाका न्हिदूंक दिना म्हाका न्हिदूय बी पडना. आनी कथा जर तुज्या फाटल्यान लागत किंवा कविता तुज्या फाटल्यान लागत जाल्यार तुका
ती बरयल्या शिवाय सोडिना. बरोबर. हांवें थोड्यो ह्यो ज्यो कथा बरयल्या आतां त्यो एक्चुअली म्हजी सुटका करपाक. बरोबर. म्हणजे हांवें बरयली की भितरसून म्हाका सुटका जाता. सुटका म्हणजे थोडे हाज्या दिसा खातीरूच मागीर दुसरी येता म्हजे कडेन. सामकें. अरुण बाब, तुमकां चड आनी चड सपनां पडची आनी त्या सपनांतल्यान आमकां बऱ्यो बऱ्यो कथा वाचूंक मेळच्यो इतलेंच हांव ह्या वेळार मागन. कार्यावळ सोंपोवच्या पयलीं तुमच्या कथेंतले थोडेशे अंश जर आमकां आमच्या आयकुपाक मेळ्ळे तुमच्या कडल्यान जाल्यार आमकां आवडटलें. हो भाग जो आसा न्ही तो सावळ्यो ह्या कथेंत लास्ट कथेंत तो वाचता. आंब्या रुखाचे सावळेत बसल्यार आंगार चोबर येतालो आनी काळजान सपनां फुलतालीं. आंब्या रुखा सावळेत बसपाक म्हाका खूब आवडटालें. खुबदां ते काळे सावळेचो रंग म्हाका पांचवो कार दिसतालो. फक्त म्हाकाच. लागसार 2 म्हशींक आसले पूण तांची सावळी पातळशी, आंगाक तितली लागय नाशिल्ली. घराचे एके वटयां एक ऊंच सावर आसली. खूब थंडी पडली की तिची पानां गळटालीं आनी मागीर वतात तापत सावर 5व्या देठाची तांबडी गुंड फुलां फुलयताली आनी खबरीक आयिल्ल्या साळोऱ्या वांगडा भर कडार आपली सावळी सोदताली. सकाळीं हांव थंडेत वत आंगार घेवन उबो रावलो की अस्तमते वटयां म्हजी खूब लांब सावळी पडटाली तेन्ना म्हाका म्हजेच सावळेचो भंय दिसतालो. दीस झडटालो तशी सावळी ल्हान जायत वताली. म्हज्या काळजाची धडधड कमी जाताली. ह्यो सावळ्यो नियाळपाचे पिशे म्हाका केन्ना लागले तें खबर ना. वाऱ्यान चिंचेच्यो खांदयो हालताल्यो तेन्ना चिंचेच्यो सावळ्यो हालताल्यो. चिंचेचे सावळेन बशिल्लो आसल्यार ह्यो सावळ्यो म्हाका घट्ट धरून वयले वर उखलून चिंचेच्या झाडार हुमकळत दवरीत म्हूण बयसतालो. एखादो साहित्यकार आपल्या कल्पनेंतल्यान आमकां खंय खंय भोंवडावन हाडपाक शकता हें म्हाका दिसता आमी आयच्या संवादांतल्यान वळखलें, जाणून घेतलें. आनी अरुण बाब, तुमच्या कडल्यान साहित्याची सेवा अशेच तरेन जावं आनी आमकां अदीक कविता आनी कथा तुमच्या कडल्यान वाचपाक मेळूं इतलेंच हांव ह्या वेळार मागन. आनी आमच्या व्ह्युअर्सांकूय बी देव बरें करूं. आमच्या कार्यावळीक तुमी जोडले. आयज आमचो पेज टर्नराचो हो एपिसोड पळयलो. अशेच आनीक एपिसोड घेवन आमी तुमच्या मुखार येतलीं. रिड्स एंड बुक्स आनी पलाशग्नी स्टुडिओ हांकां फॉलो करत रावात. आनी अरुण बाबाचें पुस्तक गोंयांत साबार कडेन उपलब्ध आसा. मुजरत विकत घेवन तें वाचात आनी तुमची प्रतिक्रिया अरुण बाबा मेरेन मुजरत पावयात. तुमकां परत एक फावट देव बरें करूं. रोखडीच परत मेळया.